ह्यो सदाशिव ईश्वर आनी भूत गणांक ओटुची ह्योची होड तशें म्हूण हेका राक्षस रूप बी दिल्लें अशें दांत आसा वयर बुरडे गांग येतले पळय माथे बुरडे आसा आनी राक्षस रूप बी उरता. ह्यो कसो करला एक राक्षस आशिल्लो हेगेल भक्त ह्यो गजासुरा म्हणून तेवढे हस्ती पिंजून घेवन हस्तीक मारून काडलो ताणें. गजासुरा मारून काडून तेगे आंगा भितरच्यान भायर येयलो तो. तेगेले पांय पळय तो तांडव करता असा आनी हें कसो कर म्हणली सगळें आंग हस्तील आंग पिंजून घेवन भायर येयलो तो पळय बोट घाल शिगदून घेवन तो भायर येयला. हें आमी सांगता पळय पदां भितर गजचर्मांबर सांब शिवा म्हणून तशी ह्यो कसो करता गजासुराक मारून काडून शिगदून घेवन भायर येता. हें एक होयसळ शैलीचें केत्तन हें भितर तो असुर आसा.